जीएमसीच्या फॉरेन्सिक लॅबांत गॅस लिकेज जाल्ल्यान मंगळारा दनपारां बोवाळ पडलो। बॉक्सांनी एकार एक दवरिल्ल्यो फॉर्माल्डिहायड आनी अमोनियाच्यो बाटल्यो फुटिल्ल्यान गॅस लीक जालो अशें उजो पालोवपी दळाचे अधिकारी सांगतात। फायर ब्रिगेडीच्या 11 जवानांच्या मदतीन गॅस लिकेज आटापा हाडली। हे खातीर जवानांक सुमार 3 वरां यत्न करचे पडले। Today at 11:08 hours we have received a call from GMC from Dr. Sapeko saying that one of the building containing formalin stored is involved in have got a leakage. So immediately with the help of our fire tenders and the fire crew we have reported here. We have entered inside and we were able to take out all the leaked can which were there inside we have put it into a safer place. The stocking of the cans has to be done properly. It is not done properly. That needs to be taken care in future. Negligence on part of the... We cannot say negligence, but it needs to be avoided in future. Any casualties? There are no casualties reported to us till now, and inside also nothing was there. No casualties. No, earlier we have no previous incident of this type have occurred here, but hazardous chemicals of this type needs to be properly dealt with. It has to be stored separately away from the building. There are chances of people inhaling. In a building when it's stored means there are chances that you may inhale and you may fall unconscious. पी पेन तत्वाचेर घेतिल्ले कितलेशाच शिक्षकांक फाटले 2 म्हयने जाले पगार दिल्लो ना अशी कागाळ म्हापशेच्या कांय शिक्षकांनी केल्या। आता ह्या शिक्षकांनी तांचो पगार बेगीन घालचो अशी मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी केल्या। वेंचणुकेच्या बोवाळांत पगार घालपाक वेळ जालो अशें उत्तर गोंय विभागाचो शिक्षण सहाय्यक संचालक RW दांडे म्हणटा। So what has happened here is all these teachers, basically the assistant teachers, are not paid this monthly salary. I mean, even last month's salary we have not yet got. This is going on. This delay is going on since last 4 or 5 years, and so we demand with the CM, who is also the education minister, to look into the matter and solve this issue. PPEN employees will be around 1,000 or 1,500 throughout the state. आमचो प्रॉब्लेम जो जाता तो आमच्या स्कुलाच्या तर्फेन जायना, कित्याक स्कूल आमची सॅलरी सँक्शन करना। सॅलरी सँक्शन करता गव्हर्मेंट अकाउंट्स डिपार्टमेंट जे आसा तें, थंयच्यानूच आमकां लेट जाल्ल्या कारणान आमकां सॅलरी लेट मेळटात आनी हो प्रत्येक आतां कितले तेंप जालो हें अशेंच चलत आयलां। प्राचार्य गोपाळराव मयेकाराचें मजदान कसे हे पडले हें पुस्तक सोमारा प्रकाशीत जालें। नामनेचे मराठी नाटककार आनी गोपाळराव मयेकारांचे कॉलेजींतले इश्ट रत्नाकर मतकरीन पुस्तक प्रकाशीत केलें। आम्ही जरी एक बराच मोठा काळ गेला असला, ते गोव्यामध्ये स्थायिक झाले असले तरी आमचा ऋणानुबंध हा जवळजवळ 650 किलोमीटर अंतरावर राहून सुद्धा कायम राहिलेला आहे। आणि हेच आमच्या संबंधांचं वैशिष्ट्य आहे। फार काही बोलण्याचा आताचा क्षण आताचा नाही आहे, कारण बरेच लोक वक्त्यांनी आपले मनोगत व्यक्त केलेलं आहे। हा आमचा ऋणानुबंध असाच कायम राहील अशी माझी इच्छा व्यक्त करून आत्मचरित्रामध्ये मी हा महत्त्वाचा भाग मानतो की ते काही वर्षांनी जर वाचलं तर असं लक्षात येतं की ते केवळ त्या एका व्यक्तीचं चरित्र सांगत नाही, त्याच्या आजूबाजूच्या अनेक व्यक्तिरेखांचं चरित्र सांगतं आणि त्याबरोबरच त्या काळाचंही चरित्र सांगतं, त्या काळाचं चित्र उभं करतं। आणि जर तुम्ही लक्षात घेतलं तर त्यावेळेचं जे वातावरण होतं, ज्या काळामध्ये महाराष्ट्रवादी आली, माधव गडकरी वगैरे हे लोक कामं करत होते, त्यावेळेला त्यांना बरोबर एका चांगल्या वक्त्याची गरज होती। एका चांगल्या राजकारण्याची नव्हती, कारण ते स्वतःच राजकारणी होते, पण त्यांना राजकारण करता येत नव्हतं कारण ते स्वतः वक्ते नव्हते। त्यामुळे त्यांना एक असा चंद्रगुप्त मौर्य उभा करायला हवा होता, असे ते एका परीने कौटिल्य चाणक्य होते असं म्हणायला हरकत नाही। तेव्हा गोपाळच्या उत्तम मराठी बोलण्याचा
आणि त्या भाषणांचा जो परिणाम लोकांवर झाला ते मला असं वाटतं की महाराष्ट्रवादीला यश मिळायला ते एक मोठं कारण झालं. पिंपळामळ खोतिगांवच्या काजूक अचकीत उजो लागून सुमार 1000 भर काजू लासल्यो. उजो कित्या खातीर लागलो कोणाकच खबर ना. खोतिगांवचे कितलेशेच शेतकार काजूचेर निमून आसात. आतां तांचे बागायतीचोच लासून गोबोर जाला. आतां ते सरकारा कडच्यान आदार मेळटले म्हूण रावल्यात. कितले काजू तुमी उज्यान लासल्यो? मागे एकल्याला 500 रुपये गेले जाय. 500. कसो किती उजो लागलो किती अंदाज आसता? आम्ही पळवत ना कसं उज लागलो आणि किती झालं म्हणून आम्ही पळवत ना उज्या पळवून आम्ही. तुमच्या घरा हांगच्यान पयस आसा? हय आमची बड्ड्या करा. मागीर कशें कळ्ळें तुमकां उजो लागलो म्हणून? आमकां मागीर कोणी सांगलें मागीर देखला दुसरे दिसा तुजी कितले काजू आशिल्ल्यो? मागीर 1000 भर आहे ना काजू आसा. म्हण लासले कितले आतां? आता 500 मूल गेले मागेर. 500 गेल्यो. आम्ही दर बरी हाडलेले. दर आले म्हळ्यार गेली पळय उज लागून. कसो उजो लागलो किती अंदाज आसा तुमकां? आमकां खबर ना. तुगे अशे कितले काजू मेळे आसले? आमगे आतां 200 सुमार. 200. कितले सुमार? टोटल सगळ्यान मेळून कितले काजू गेल्याक? टोटल गेला 1000 भर गेली दिसता. मागीर कोणी उजो पालयलो? ना पावलीच ना काजू. काजू पावलीच ना. आतां समज पावस बी पडला जाल्यार हे परत जावपा ना परत जावपा नाही. जावपा ना? सामके गेले. पुराय गेले. कित्याक दीक भायर सरला झाडां म्हण आसल्यान आणि बारीक साधारण पळय मेळटे. फुलोप चड लागलो. मागीर ह्या काजूचेर तुमी पोट भरताले. ओनू तुमगे कितें मेळपा तें गेलें अशें? स्मिता तिमलेच्या अक्षरपुनो ह्या कोंकणी कविता झेल्याचें आयतारा प्रकाशन जालें. हें तांचें पयलें पुस्तक. मडगांवच्या रवींद्र भवनांत हो प्रकाशन सुवाळो जालो. फामाद मराठी अभिनेतो मिलिंद गुणाजी आनी तांची घरकान्न राणी गुणाजी हांचे हस्तुकी पुस्तकाचें प्रकाशन जालें. श्री दत्ता नायक हांणी खडीसाकर ह्या सदराची कल्पना मुखार हाडली आनी ह्या मथळ्याची प्रकृती थोडीशी गोड आनी सुखदिणी, स्वीट आनी प्लेझंट अशी आशिल्ली. हें आसप हें स्वाभावीक, कित्याक मथळ्याचें नांवूच खडीसाकर अशें आसा. तातूंत दुख्ख, वेदना, चिंता हांचो आस्पाव आसूंकच पावना. आतां जेवतकूच आमी तोंडान एखादी वस्तू उडयतात न्ही, त्या वस्तूची ही जात खडीसाकर म्हणटली. तोच स्वभाव अक्षर म्हणून उतरल्यार अजाप न्ही. श्री माधव बोरकार हांणी उत्कृश्ट अशी आपल्या खास शैलीत बरयल्ली प्रस्तावना सामकी अतुलनीय अशी जाल्या. ती वाचतकूच वाचप्यांक फुडली पानां वाचपाची तीव्र उत्कंठा, तीव्र उमळशीक लागतली हातूंत दुमत ना. श्री मनोहर राय सरदेसाय हांणी पत्रांतल्यान म्हाका प्रोत्साहन दिवन म्हाका आयज हो दीस दाखयलो. खरं तर आता स्टेजवरती मी सोडून सगळेच साहित्यिक आणि कवी आहेत, त्यामुळे मी इतकी खरं घाबरून गेले या सगळ्यांच्या मध्ये. आणि नेक्स्ट पुस्तक जेव्हा स्मिताचं येईल तेव्हा एक तरी कविता मी करेन, म्हणजे मला काहीतरी त्यांच्या बरोबर मी बसले याचं काहीतरी समाधान मला मिळेल. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.